मोगाच्या भोवान भयणो, आयज आमी हो शुभ वर्तमान आयकला तो समजून घेवंक आमी ताच्या पयलीं कितें जालें तें आमी आमकां गरजेचें. कित्याक पयलें हो हो आतां शुभ वर्तमान जो आमी आयकला ताचे पयलें जेजूचें रुपांतर जाता. जेजू आपल्या शिसां बरोबर दोंगरार वता आनी थंय तो रुपांतर जाता आनी जेन्ना तो खाला देंवता दोंगरार सावन पयलोच येवन एक देंवचार बसलेल्या भुरग्याक बरो करता आनी तेन्ना तातूंतल्यानूच तो देव तो लोकांक आनी शिसांक आनी आमकां सगल्यांक देवाची महिमा ती स्पश्ट करता आनी आपली महिमा आपूण महिमेवन जातलो जाल्यार आपणाक मनशाच्या पुताक मनशाच्या हातान घालुनूच तो महिमेन जातलो म्हूण स्पश्ट करता. आयज जेजू आपल्या कोश्टा मरणाची खबर आपल्या शिसांक आनी आमकां सगल्यांक कळयता. ही कळोवपाची कारण कितें काय, जेन्ना त्या भुरग्याक जेजून बरो केल्लो ताचो बापूय पयलो तो भुरग्याचो बापूय जेजू बरे जेजूच्या शिसां बरोबर पयलो आयिल्लो ताका घेवन आनी शिसांनी ताका बरो करूंक जावंक ना आनी जेजू ह्या शिसांचे भावार्थ पळोवन निराश जाता आनी तो म्हणटा, कितलो वेळ पूण हांव तुमच्या लागीं आसतलो. आनी तो म्हणटा मनशाच्या पुताक मनशाच्या हातान घालून दितले आनी हें शिसाच्या मतींत व्हरना, तें मानून घेवंक तयार नात, तांकां तें समजना. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी तें पळयलां. कित्याक समजना काय, शिसांक जेजू एक राजकारणी वो एक पॉलिटिकल लिडर कसो ते पळयताले, एक पॉलिटिकल मसाया कशे ते पळयताले. तांकां रोमकारांच्या गुलामांतली सोडून दितलो असलो दोनी ते म्हूण जाण चिंतताले. पूण जेजू म्हणटा ना, आपूण आपणाची वाट कोश्टा मरणाची वाट आनी हें तांच्यांनी मानून घेवंक ना. जेजू कसो कोश्टा मरणान वयतलो आनी तेय भिताले, तांच्या भितर एक भिरांत कशी उपजली, कित्याक आमकां तांकांय बी त्याच मार्गान चलूंक वचून पडत म्हूण. मोगाच्या भावान भयणो, जायते फावटी आमी देवा लागीं जायतो वेळ सारता पूण आमी देवाचें उतर मानून घेवंक, देवाच्या उतराचो अर्थ समजून घेवन आमच्यांनी जायना, कित्याक आमी देवाक चिटकून रावंक आमी विसरल्या शिसां भशेन. आमी जेजूक जायते फावटी संवसारीक नदरेनूच पळयला, आमी आमकां जाय तेंच आमी देवा लागीं मागता, आमी कसलोच तें आमकां कितें जाय तें घेवंक वावर करना, तकूच करिना, देवाकूच रावतात. आयज आमी आयच्या दिसा सेंट जेरोम हाची परब मानयता आसतना देवाच्या उतराचेर आमचो नियाळ करूंक, देवाच्या उतराचेर आमी गोट चिटकून रावन ताचो अर्थ समजून घेवंक देवा लागीं कृपा मागुया आनी जेजूचेरूच आमचो भावार्थ गोट करूंक आमी देवा लागीं मागुया आनी देवाचेच मार्गान चलूंक वावरुया.